हांव आयज बीजेपीच्या डिझायन जाता एज मेंबर आनी एज जी पदांचेर हांव आसलो पयलो ते सगळे पोजिशनाचेर आनी सगळे म्हाजे जितले रिस्पॉन्सिबिलिटीज आसा ते सगळ्या कडल्यान फॉर्मली हांव आयज अनाउन्समेंट करता. जस्ट मेन हे सांगून रिजन की तू बीजेपी कित्याक सोडटा ती. बीजेपी सोडटा हेकाच लागून की सगळे माझे फ्रेंड तुका पयलीं स्टार्टींग सांगलें प्रेस कॉन्फरन्स स्टार्ट करता म्हटल्यार की जे फ्रेंड्स आसा म्हाजे जे पंच मेंबर्स आसा जे एक्स पंच मेंबर्स आसा जे पार्टीन आसा जे इवन थोडे बीजेपी पार्टीन आसा तेंच्यांनी म्हाका इंट्रस्ट खूब तेंप जालो वर्सभर म्हाका सांगता ते की जे तुवें पार्टी सोडपाक जाय तुजी गरज आसा देर इज अ बीग वेकन्सी सालिगांवान देर इज नो कॉम्पिटिशन एट ऑल आमकां तुजे सारको कोण तरी करत जाय हांगा सालिगांवान. एक्चुअली आय वॉज लिटल म्हणजे मदीं हांवें गिव अप केल्ल्या भशेन जातलें पूण ह्या लोकांच्या जेंचेर म्हाका इंट्रस्ट फोन केलो की तुवें परत येवपाक जाय हेका लागून हो म्हजो मूव आसा. सगळ्या फ्रेंडांनी म्हाका इनिशिएट केलो आसा मूव हो आनी त्या सगळ्या फ्रेंडाच्या हेचेर तेंचो म्हाजेर विश्वास आसा आनी तसोच हांवूय तेंचेर विश्वास दवरता की तेंचेर म्हाका फुडें काडला ते सगळे म्हाका बॅक करतले वॉट एवर पॉलिटिकल जर्नी आय हॅव इन फ्युचर दे वील स्टँड बाय मी. आयज जे लोक हांगासर म्हाजे बरोबर येयल्ले आसा लोक आयज म्हाका हांगासर सांगला की तुजो अशे खुबशे लोक आसा वेवसायीक आसा धंदेकार आसा जे आमचे ट्रेडिशनल लोक आसा तेंच्यांनी सगळ्यांनी म्हाका आयज रिजायन जावपाक म्हाका भाग पडलो आसा आनी तेका लागून आयज हांव जयेश बाब दोन गजाली आसा तुम्ही म्हटल्यार की लोकांक सध्या जो विद्यमान आमदार आसा तेका लोकांनी वोट केल्लो आसा की ही हॅज द मॅन्डेट टू डू वर्क आनी आय हॅव ऑन नॉट अ सिंगल इन्स्टन्स तेजे वर्क खंयसर हॅम्पर करपाक जावं ते हाडपाक करपाचें काम हांवें करूंक ना. बिकॉज ही हॅज बीन गिवन मॅन्डेट एंड ही हॅज बीन गिवन अ टर्म त्या टर्मा भितर कामां जावंक ना. म्हाजो जो मूव आसलो की तुका सांगल्या प्रमाणे 97 वर्क्स प्लस दी वर्क्स इन पायपलायन आसली आयची इनॉग्रेशन जर तुमी पळयशात जाल्यार सगळ्यांचे पयलीं ऑलरेडी इनॉग्रेटेड थोडीशीं कामां आसा ती कामां फुडें व्हरपाक जाय आसली. 97 वर्क्स म्हाका परते फुडें व्हरपाक जाय आसली आनी एक म्हाका दिसतालें की ही कामां सालिगांवांत अत्यंत गरजेची म्हणून तुमचे बेसिक्स जे आसता सालिगांवाचे मेन जे मुद्दे आसले ते मेन मुद्दे जे म्हाका दिसता स्लूज गेट्स आसले ते हांवें केल्या मागीर पीएचसी म्हणजे ज्यो शेतां पडटालीं कितली वर्सांच फायल मूव जाताली ते काम जावन ती कामां जायनासलीं आनी सांगल्या प्रमाणे की आमच्या लोकांक दिसता की परत आमकां एक वॉयस जाय आनी हो वॉयस आमकां रिप्रेझेंट करपाक जाय. Like, subscribe and get notified.